जो ग्रीवन्सीस आशिल्ल्यो वेगवेगळ्यो एक रिक्वेस्ट आशिल्ली वेंडर्स कमिटी करून आशिल्ली पेंडींग आशिल्ली ती बेगीन करची म्हणून त्या ऑलरेडी डायरेक्शन दिलां वेंडर्स कमिटी बेगीन केला एक 8 दिसां भितर कंप्लीट करता थोड्यांचे ट्रान्सफर ऑफ ट्रेड लायसन्सीस कॉम्प्लिकेटेड केसीस त्यो सिंपल केसीस आसा त्यो चडश्यो सगळ्यो जाल्यो आतां एक आयले पळय ताजो शॉप आसा त्याच्या नांवार शॉपा बापायच्या तो बापूय मेलो ताजे चली आनी चलयेचो घोव चलयतालो तीय मेली आनी तांचे दिवस आसा 30,000 आतां एक भयण आसा ती आयल्या ती रिक्वेस्ट करता की आपल्याक कितें आपल्याक सगळीं मेली मागीर आपूण दुकानाचे हेर ती जाता आतां तिका म्हटल्यार ते पयशे सोडपाक मेळना न्ही तुमी विकतलो जाल्यार सुद्दां पयशे भरचे पडटले कोण विकले ताका पयशे भरचे पडटले अश्यो थोड्यो केसीस आसा फ्रॉड न्ही तें कितें जालां एक नांव कितें तेजें ताणें नंदा बोरकार काय अशें कितें तरी बोरकार म्हणून नांव आसा ताजें घर आहा खारेबाजार तो मेलो बायल आयली तो म्हणटा मेलो 28 ऑक्टोबराक 31 ऑक्टोबराक ताणें लीज डीड केला आनी एकले कोणी ताजे बरोबर आनी तो तें घरां रावता तिका सांगला पुलिशे वचून कंप्लेन कर पळोवपाक प्रायमा फेसिया त्या फ्रॉड दिसता मरतगीर काय कोण लीज डीड करपाक शकना न्ही ताच्या नांवार आनी ते चॅक कर म्हणून सांगला ती म्हणटा म्युन्सिपाल्टीक तें काडून भायर उडय आनी आपलें नांव घाल म्युन्सिपाल्टीक तशी पावर ना न्ही ताणें लीज डीड प्रोड्यूस केला म्युन्सिपाल्टीक आनी नांव आपलें नांव घालून घेतलां आनी ताणें तें काडलां आनी घर भाड्या दिलां म्हणजे क्लियर कट केस इफ इट इज ट्रू दॅन इट इज ए क्लियर कट केस ऑफ फ्रॉड मॅनिपुलेशन तिका सांगला पुलीस इन्स्पेक्टरा कडेन वचून मेळ ताजे कडेन कंप्लेन लॉज करून ताका इन्क्वायरी करली डॉक्युमेंटेशन व्हेरीफाय करली डेथ सर्टिफिकेट लाय केन्ना मेलो तो पळय वो लीज डिडाचें सर्टिफिकेट लाय केन्ना लीज डीड केला तें तितलें मेळ्ळें जाल्यार प्रूव जातलो की ताणें फ्रॉड केलो एलवीस कितें मेळ्ळा एलवीस सकयल म्हाका भितर वता आसतना थंयच मेळिल्लो वयर आनी येना म्हणपाक ताजे 2-3 रिक्वेस्ट आहा विथ रिस्पेक्ट टू कुंकळी मार्केट ताजे एक ड्रेन बांदले पळय नॅशनल हायवे ती मातशी वयर जालें म्हणून ताका लागून एक्सिडेंट जावपाक सायडीक वचपाक मेळना लोकांक रोडाच्या लेवलाचेर जावपाक जाय दुसरें त्या मार्केटान कितें तरी नॅशनल हायवेचोच प्रोजेक्ट कितें तरी टॉयलेट आनी कितें बांदपाचो थंय मातशें मार्केटान बांदनाका मातशें दुसरे कडेन बांदा 2-3 रिक्वेस्ट आहा बायपास कितें उलोवप जालें बायपासाचेर कसलें काम